देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत चोमुया देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत चोमुया सर्वेस्पराचो पर्वो चोर दोंगरा परस व्हरतो सर्वेस्पराचे मंदिर सगळ्या परसूच व्हरते देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत चोमुया देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत चोमुया. प्रदुच्या म्हज्या भावा भयण्यानो, आयचे मिसाचे इतिहासां लग्नाच्या संस्काराची 10 वर्सां सोंपतात. 10th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ स्टॅनिस्लावस डिसोजा आनी कॅथरीन डिसोजा. हे तांचे 10 वर्साचे लग्न जिवितांत देवान तांकां 2 भुरग्यांची, एक बाबा आनी एक बाय, हें देणें तांकां फावो केलां. ह्या कुटुंबा पासत हे मिसांत मागुया आनी सांगाताक आयचे दिसाक तांचो सोंपलोलो स्टॅनिस्लावस हाचो सोंपलोलो बापूय आनी आवय जी आसा ट्रिजा डिसोसा तांकां तांचे लग्न जिवितांत 49 इयर्स भोगतात. आनी तशेंच कालचे दिसाक ताचे आवयचे ट्रिजा डिसोसा तिका 70 वर्सां सोंपतात. हे सगळे तांच्या देवान दिल्ल्या बरेपणा खातीर ह्या मिसा बेटेन ह्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो हो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचेही सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयण्यानो, हांव म्हणटलो आसलो क्रिस्तांवांक दुसरें नांव म्हणल्यार खुरीस. कोणूच क्रिस्ती भाव भयण आसची ना जांचे जिवितांत धुमाळो पिडापीड खुरीस नात. आनी ह्या खातीर कोण आमची गोठाय, कोण आमची बुजवण, कोण आमचें बोड तें आयज देवाच्या उतरान मोगाच्या भावा भयण्यानो आमकां देवच आनी जेजूस सांगता. जे मेरेन देवाचें बोड आमकां आसा ते मेरेन संवसारांत पिडापीड दुमाळ्यांक फुडो करूंक कोणेच आमकां कोणाकूच आमी भिवंक जायना. ह्या खातीर मोगाचे भाव भयणो आमी स्वता नितीन चलुया. हे पिडापीड दुमाळो वेळार सोत जैत व्हरतलें हें मानून घेवन आमी खेरीत भाशेन खरे क्रिस्ती जिविताचे नमुणे जावया. पूण मोगाचे भाव भयणो घडटा तें हें भिवकुटी आमी जाता. खऱ्यांनीच जायते पावटी वायटाक सांगात आमी दिता. जायते पावटी वायट करतल्या सांगाताक आमी आसा. आनी हे भाशेन धुमाळो पिडापीड सोंसचे बदलेक आमी पातकांत पडटा. दूख धरुया मोगाचें ना. आनी जितले पावटी आमी पातकाक सांगात दिला, वनितीक सांगात दिला, फोटिंगपणाच्या संवसारांत हांव जियेलां, बोगसणे मागून घेवया. काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयण्यानो म्हजो गुन्यांव वाचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मुरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सोरपोत वेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक आमेन. आमेन. Somya, somya, somya kakutkor. Somya, somya kakutkor. Krista, Krista, Krista kakutkor. Krista, Krista kakutkor. Somya, somya, somya kakutkor. Somya, somya kakutkor. प्रार्थूया. भोव मोगाल बाबा, कोश्टां ओडचणींक सांपडलेल्या तुज्या चाकरांची मागणी तूं सदांच काकलुतीन आयकोताय. तुज्या बरेपणा खातीर आमी तुका आर्गां दिता आनी सगल्या वायटांतली सुटून सदांच संतोशान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देव आपले खुशे प्रमाणे सगळें थारायता आनी चलयता. तर ताणेंच ह्या आपल्या पूर्व निर्माणा प्रमाणे आमकां जेजू सोबें आपली म्हूण विचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाकाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर थेवतली पर्जा जावंक ताणें आमकां जुदेवांक आदीं फुडें नेमली. पूण आतां तुमी जुदेव न्हय त्या लोकांन स्वताचो संदेश आयकला, म्हणजे सोडवणेची बरी खबर, आनी ती तुमी मानून घेतल्या. आनी देवान आपणे बसयलोल्या पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारून तुमकांय जेजू सोबें आपली म्हूण खुणायल्यात. होच पवित्र आत्मो आमकां दवरल्या दायजाचो इसारो. हें दायज आमकां मेळटोच आमची पूर्ण सुटका जातली आनी आमी सारकींच देवाची जातल्या. आनी हे परी ताचे मोहिमेची वाखाणणी करतल्या. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, जी पर्जा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. म्हणया, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशाक असली वाखाणणी सोबता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची किनोरी धरून ताका सोदगितां गायात. जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीट आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखता ती पर्जा बागी. असले पर्जेक आपले दायज करून ताणें विचून काडल्या. स्वर्गार थावन सर्वेस्पर नदर घालता. सगळे मनशाकूल ताच्या मुर्यांत आसा. जबाब, जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गार.
Alleluia, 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 alleluia. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देऊन तुजी प्रिती. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमुणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू भोंवतणी खूब गर्दी जाली आनी ओजारांनी लोक एकामेकाक चिड्डीतालो. तेन्ना पयलो आपल्या शिसां लागीं उलोवन ताणें म्हणें, फारजुआच्या कोमिरा विशीं चोतरायेन चलात. ते फकत धोंग. आतां दांपलोले आसा तितलें उक्तें जाले शिवाय रावचें ना. आनी आतां गुपीत आसा तितलें कोडीत जाल्या बगोर उरचें ना. तर काळुकांत तुमी सांगलां तें दिसा उजवाडाक आयकूंक येतलें. आनी कास्की कुडांत फुटफुटून तुमी उलयलां तें पाटोसाचेर परगोड जातलें. तुमकां म्हज्या इश्टांक सांगता, कुडीचो जीव काडटात आनी ताचे मागीर आनी कांयच एक तांचे कोडे घडना, तसल्यांक तुमी भियो नाकात. पूण तुमी कोणाक भिवचें तें तुमकां सांगता. जीव काडल्या उपरांत हेमकोणांत उडोवंक तांक आसा ताका भियात. वय हांव तुमकां सांगता, ताका मात भियात. 2 पयशांक 5 शेरकां विकतात न्हय, तरी आसतना तातूंतल्या एकल्याची देवाक विसोर पडना. तुमचे तकलेचे केंस पर्यान सगळे मेजलोले आसात. म्हणटोच भियो नाकात. शेरक्याचे बिर्या परोस तुमी ओदीक व्हडती. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, अशीच एक गोडणी एक खंय व्हडली बिल्डींग वो इमारत खंय बांदताल्या. इंजिनियर आसले, आर्किटेक्ट आसले आनी तांची खंय कमिटी आसली. बरो प्रांत काडलो, पास जालो उपरांत खंय कमिटी आपले इकमूत आनी आपूण व्हडले इंजिनियर आर्किटेक्ट जाल्ल्या भाशेन खंय ह्या बिल्डिंगाक अशें कोर तशें कोर म्हूण आपूण तांकां मांदार कोत्ताले, इंजिनियराक आनी आर्किटेक्टाक. आनी अशें घडलें मोगाचें भाव भयणो. जे इंजिनियर आर्किटेक्ट तांकां सांगताले अशें केल्यार सारकें ना, ते म्हणटाले तूं कोर, तुमच्या अदीक जाणवाय आमकां आसा. आनी ते सांगता ते भाशेन खंय जेन्ना इमारत बांदता आसतना मोगाचें भाव भयणो, आख्खे खंय वयले जे स्लॅब देंवोन आयलें. सकयल जीं आसलीं काम करतालीं सुमार 6-7-8 जाण खंय मरून गेलीं. मोगाचें भाव भयणो, हें खरें घडलां आनी अशें कितले कडेन घडटा मोगाचें भाव भयणो. हें हांव कित्याक सांगूंक पावलो, कारण आर्किटेक्टाच्या मनांत, इंजिनियराच्या मनांत कशे भाशेन हें जावचें तांचो प्लान तांचे लागीं आसा. तेच परी मोगाचें भाव भयणो, जेन्ना मनशाक संवसारांत रचलो आनी संवसार रचलो तेन्ना देवानूय आपले एकमतीन आपणाक जाय ते भाशेन संवसार रचलो. जाय ते भाशेन ह्या आख्खी सृश्टी रचली. खंयच्या जाग्यार कोण आसतलीं तांकांय रचलीं. देखूनच आमी काय बरें नुस्त्या पळयता दर्यांत उदकांत, सुकणीं पळयतात ओतरालार, झाडां पळयतात दोंगराची जी आमी शिंपोवंक वचनात, देव शिंपून तांकां पोसता. काय बरे दोंगर आसात
आनी आपणाचे एकमतीन देव हे भाशेन आपली रोसता. आतां मनीस मोगाचे भाव भयणो ते कामिटी सारको आपणाची जाणवाय केरीत भाशेन बुदवंत म्हूण दाखोवन दिता. आनी हे भाशेन डेव्हलपमेंटाच्या नांवान देवान काडलेलो प्लाना पोरमणे देवान रचलेले रोसने सवे तांचो इबाड करता. आनी हाचो परिणाम आमी भोगता आनी फुडेंय भोगतले. कितले फावटी आमी मिडियाचेर पळयता, न्यूज पेपराचेर पळयता, जी लोकल्स आसात ती वेतात, झगडटात, दोंगर कातुल्ले, शेत पुरोयलीं, झाडां पेडां कातरून घातलीं. हे सादो लोक देवाचें मन ओळखून घेता, पूण आपूण बुदवंत म्हूण सोजमतात, दुडवां फाटींक वेता, तांचे वरवीं संवसाराचें निसणटण जाता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, खरें क्रिस्ती जिविताची मनशां जियेतेले मनशां हांव म्हणटालो, दुसरें म्हणल्यार एक क्रिस्तो. दर क्रिस्तांव जेजूच्या पावलांनी चलता जाल्यार ताणें दुमाळो सोसूंक जाय, ताणें पिडापीड सोसूंक जाय, मरूंक तयार आसूंक जाय. आनी ह्या खातीर जेजू हांगासर ह्या शुभ वर्तमानान देखून म्हणटा, म्हज्या इश्टांक हांव तुमकां सांगता, आपल्या ह्या शिसांक इश्ट म्हणटा, अपुरबाय दाखयता, जी अपुरबाय देवान मनशाक दाखयली. चाकरानूय हांव तुमकां इश्ट म्हणून मानून घेता. ही देवाची उतरां मोगाचे भाव भयणो. आनी केरीच भाशेन वस्तोच देव वस्तो जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा, तुमी म्हाका ओदीक मोलादीक, शेरकावन स्पॅरोज तांच्याहून ओदीक तुमी म्हाका ओदीक मोलाची. एक एक केंस तुजो हांवें मेजलेलो आसा. मोगाचे भाव भयणीनो, आयज हो दुमाळो, हें पिडापीड आमकां सोसूंक नाका. ह्या खातीर जायते फावटी आमी असले वायटांक सांगात दितात. आयज देव आमकां उगडास करता आपल्या उतरांतल्यान. पयल्या वाचपांत मोगाचे भाव भयणो, कशे भाशेन जुदेवांक सांगतना जुदेव न्हय त्या लोकांकूय सान पावलो केरीत भाशेन तांकांय सांगता, तुमी देवाच्या हिंडांतलींच. आज जरी तर तुमी जेजूक मानून घेतला जाल्यार आज जेजून तुमच्या कोपेलार हो शिक्को मारलो आसा, पवित्र आत्मो तुमकां दिल्लो आसा. तुमी देवाची अपुरबायची जावन आसात. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, आयज हें देवाचें उतर तूं आपणाक लावन घेयत जायत जाल्यार स्वता खातीर, निती खातीर मोगाचे भाव भयणो आमी उबी रावची गरज आसा. देखूनच काय बरें सांगलेलें आसा, तुजी कुडीचो जीव काडटा ताका भिवची गरज ना, पूण जीव काडल्या उपरांत जाका तांक आसा हेमकोणांत उडोवपाची ताका भियात. आनी तो जावन आसा एकलोच देव मोगाचें नांव. ह्या खातीर पिडापीड, धुमाळो आमच्या जिविताचो भाग जावन आसा मोगाचें नांव. तर आमी फुडें सरुया, जेजूच्या बोडान, जेजूच्या गोठायेन आमी जिवया. आनी असले वायट करतले, असले निसणटण करतले, देवाचेर आड वेतले, देवाचे सृश्टीचेर आड वेतले, तांचेर केरीत भाशेन आमी तांचेर आड आमी रावया. आनी हे भाशेन मोगाचे भाव भयणो देवाक मान दिता ते भाशेन आमी आमचें जिवीत सारुया. हें देणें मोगाचे भाव भयणो ह्या आयच्या मिसाच्या बलिदानान आमकां जोण एकल्याक फावो कर म्हूण आमी ह्या मिसा भेटेन मागचें. आमेन. Moga kaudeta, amchi kalsa.
तुझ्या मोगाक आवडेता आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक आवडेता आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक आवडेता म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोद वेदा देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोमीक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा व्हडा मोगान आमकां मरणांतली आनी सोर वायटांतली निवारूंक तुज्या पुताक तुवें आमकां दिलोय. सोर विघ्नांतली तुवें आमकां निवारली देखून तुका दिन वासूंक हें बलिदान आमी तुका भेटयता आनी तें तूं कोण वळायेन मानून घे म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं आनी तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमचे दिनवासनेचे प्रार्थना तुजी वडवीक बिलकूल चोडना. तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुजे कुरपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसारान देवतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय उत्सर्गी तुका सोय सर्वेस्पोराची नावी येता सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय उत्सर्गी तुका सोय बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. हें म्हज्या रोगताची काल्स. नवें आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो घूट पोर गोठूया. सोम्या जेसू आमी ओडो खाता आनी एकालशीतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवाने सोड आमी तुझे मरण परगोता. बापाजेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगो शेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बाग्योन बापा, फिलिप नेरे आमचे गवळी बापा, आ सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्पराचे चाकराची विन्संट डिसोजा हाची काकलुतकार कर. ताका संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तस ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवस तरून मेल्यान ते आमचे भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां ज्येश्ठा गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पळसुळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची एवेदी भोंवती एकठांय जाल्ल्या ह्या मिसा बेटींत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैदेवाची माई सांगा ती तिचो पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहीमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. एकाच फाराक कुडीचो आनी ओतम्याचो नाश करूंक जाता ताका भियात तोच तो सर्गीचो बाप. ही मोगाची भिरांत देवा सोवें आसतना आमी वायट करतेल्यांचेर आनी वायटाक सांगात दितेल्यांचेर निशेध मारुया. देवान रचलेली सृश्टी मनशाकूळ सांबाळूंक वावरुया. हेंच देणें ह्या प्रार्थनांतल्यान बापा लागीं आमी मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायन्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाकार आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. असतो जेजू वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचें न्हय पोसोबेचे भावार्थाचे दीस घाल. आमचे कुशे पडून तिका शांती दी आनी तुज तिका एकपोटान सांबाळ. जो जियेता आनी राज व्हड चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं आनी तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शिवंक वेता. ती आमची जोडटी आनी कास थाळीन आसा. पुढचे काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक बोलाकी आनी वखद दिवं.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान लोकात म्हाका सासणाचे जिविताक सांबाळूं. आमेन. Dista do vondo, dista tabro soro, Sheltau Jesu chiku, Ache jive rogo, Bavarta che dole, Amka tu di Jesu, Tu kapolon bogo, Amka zagoy Jesu, Bavarta che dole, Amka tu di Jesu, Tu kapolon bogo, Amka zagoy Jesu. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. पृथ्वीच्या बापा, ह्या जिविताच्या ओंड्या वरवीं तुज्या भुरग्यांक तूं पातकांतली निवारताय आनी परत बोड दिवन घोट करताय. ताचे वरवीं आमचोय सासणाचे सुखाचो बोरवासो निरंतरी वाडय म्हूण आमी मागता. तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं आनी तुमचे सोवें आसूं. आनी सोरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वायट कोतोल्या बोगसुया, दुस्मानांक वेळ मारुया. जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया, एकालीस मोडान चलया. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया, वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया.